जाल्यार मिराबागा तुमकां दिसून येता नक्कीच हे जे लोक आसा तेंची भुरगीं तरी तेंची भुरग्यांची भुरगीं याद करतली की आमची बापायन त्या टायमार गांव वाचोवपा खातीर कितें तरी केल्लें आनी ते सक्सेस जाले 100% सक्सेस जातले. आमची मोदी आसात संकेत, पयलीं आमी संकेताक विचारया. संकेत बाबा आज 12 दीस आसा आनी 12 दीस उजवाडांनी तुमी कितें चिंतून हांगा येवन तुका बसले? पळय आयज 12 दीस जाले आमी हांगा धरण्या उपोशणाक बसलेले आसा आनी काल जेन्ना हांगा फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हांगा येयले तेन्ना आमकां एक खरोच एक शॉक बसलो की तेणे जेन्ना हें केलें की हो जो भंडारो आसा तो 400 कोटीचो म्हणून. आमी इतले दीस 280 कोटीचो जावं 290 ह्या आमकां हो फिगर मेळटालो जाल्यार जेन्ना विजय सरदेसायान हो जो खुलासो केलो तेजेर आमकां सगळ्यांक आनी शॉक बसलो की हे सरकार हे करपाक सोदता तरी कितें हांगा आनी कोणा खातीर? जेन्ना आमी लोकूच नाका म्हणटा काल तेणेच जे पंचवाडीचो जो सरपंच आहा ताका थंय तुमच्या मिडिया मुखार फोन केलो आनी विचारलें की तुमी अशें कितें रिक्वायरमेंट आसा आनी तुमी गव्हर्मेंटाक तशें कितें दिलां काय म्हणून. जाल्यार तेणे स्पश्टपणान ना म्हणून सांगलां. जाल्यार जर पंचवाडीकय नाका कोणाकय नाका जाल्यार हें उदक कोणाक? हो बंधारो कोणाक? कोणाचे पोटां भरपाक? गांव काबार करून गांव ते काबार करपाकच उठल्यात. तांकां गांवचे जर पडलेले जाल्यार आयज हे हांगा 12 दीस बसनासलेले. हे बारीक लोक, बारीक समाजाचे लोक आयज थंय ओबीसी आसा, एसटी आसा, एससी आसा, हे सगळे वाठारांचे जे बारीक समाजाचे लोक आसा ते हांगा बसल्यात मरे. आयज खंय कितें मेळटा? आयज सगळ्याक जे पळयात तुमी आतां जे पणजे जे शिरगांव एज्युकेशन आसा ते एसटी समाजाचे लोक ते आयज ते राती ते हितून न्हिदले, ऑफिसान न्हिदले. आयज खंय तरी हो सरकार सामको फेल जाल्लो आसा. लोकांक रस्त्यार हाडलेले आसा हे सरकारान खंय तरी. आनी हे जे पळय करप्शन आसा पळय ते इतले लेवलार पावलां की हे लोकांक मेल्यार सुद्दां हांकां पर्वा ना. अशें ह्या लेवलाचेर राजकारण खंय तरी आयज चलता आनी ह्या जे गोंय आसा आमचें इतलें सुंदर गोंय आयज हे खंय तरी नश्ट करून हे भायल्या लोकांच्या हातीन घालपाचो हेंचो प्रयत्न चल्लेलो आसा अशें दिसता आमकां. संकेतन जालां आयज 12 दीस जाले आनी आमी 12 दीस केन्ना मनयता? जेन्ना आमचो कोणाचो मेलो, गांवचो मेलो किंवा आमचो वाठारांतलो मेलो किंवा आमच्या घरांतलो मेलो 12 दिसां सुतकाय मनयता. आमी सरकारचें सुतक तुमी आयज मनयता? हय ऑब्वियसली. आतां इतले दीस आमी हे दुख्खानच आसा. आयज 12 दीस जाले पूण हें दुख्ख जो पर्यंत आमचो हो भंडारो बंद जायना तें आमचें कमी जावपाना, तें वाडत वयतलें. आनी आतां आमी असोय निर्णय घेतला की आयज आतां आमी हांगा बसून जावचें ना. जर सरकाराक जर आमी हांगा बसून दिसना जाल्यार आतां आमी भायर सरतले. आमी अशें पंचायतीक इंटिमेशनूय काल करून येयल्ले आसा, जावं सेक्रेटरीक पयलीं सांगून येयल्ले आसा की आमी सोमाराक पंचायतीन येतले. ही पोट्टिडक आसा, संकेतान सांगलें आसा. पोट्टिडक कितें आयला तो स्टार्टींग टू आतां 12 दीस जाले तो ह्या धरणे आंदोलनात जे सगळें हें करता, जो मनीस करता तेका कळटा आयज पॉलिटिशियन जे आसा ते आपली स्वार्थ चिंतता, आपल्या घरान रावता, मौज मजा करता. पूण जे लोकांक त्रास जाता आयज तांकां त्रास जावपा फाल्यां सकाळ सुद्दां हे पॉलिटिशियनाक आपलें घर सोडचें पडटलें हेंवूय तितलेंच कळपाक जाय. पूण हें खंयच आमकां दिसून येना. आनी आयज पॉलिटिशियन जे आसा ते एकमेकाक बोट दाखोवपाक उरले आसा आनी गांव जो आसा तो काबार करपाक नश्ट करपाक फुडें चल्ल्या. हय पळय आयज हें सामकें सत्य आसा. हे गांव नश्ट करपाकच मुखार चल्लेले आसा. पूण कितें जालां जाणा, आयज मरे आमचो गोंयचो लोक जो आसा पळय तो स्वाभिमानी आसा. तो पेशन्स काडटा, पळयता, ऑब्जर्व करता कितें चल्लां तें आनी एकदां जेन्ना तो उठटा हेंची सगळ्यांची मागीर फोडटा. कळ्ळें न्हू? सो आतां हांव तुका क्लियरली सांगपाक सोदता की आयज गोंयकार उठटलो आनी गोंयकारान उठपाकच जाय. स्पेशली जो आमचो यूथ आसा तेणे उठपाक जाय. कित्याक आयज जी गोंयान जी क्रांती घडपाकच जाय, जो 18 जुनाक जी क्रांती घडलेली, 18 जुनाक क्रांती घडोवन जो गोंया आमकां हें मुक्त जाल्लें, तशी क्रांती आतां परत घडोवपाचें येयल्लेच आसा. आमी भियोन रावपाची हें ना. आयज कितें जालां जाणा मरे, हे यूथ आयज मातशें फाटीं रावता. कित्याक खबर आहा, आयज गोंय भरचें तूं खंयच्या युथाक वचून विचार, आपलें काम जावपाचें आसा म्हणटा तें गव्हर्नमेंट. हेच संकेत हे चल्लेले आसा. आमी आयकलां तुमच्या आंदोलनात सुद्दां वचपाक जायना, हे वारंवार कोणालो तरी फोन वयता आनी तेंच्या घराक सांगता तुजें काम जावपाक जाय जाल्यार तूं वचनाका, पळय तूं गेल जाल्यार तुजें काम. आनी ह्या दिसा ऑफरी खंय कामाच्यो भरपूर येवपाक लागले आसा आनी सरकारान पोस्टूय तशें काडले आसा. म्हणटा एक भुरग्यांक दिसता तुमी म्हणटा तशें की आमचें खंय तरी कामां जावपाक जाय म्हणून. हीच आमिशां दाखोवन ह्या भुरग्यांक आयज फुटयल्ले आसा न्ही रे. आयज गोंय जे आमचे गोवा आसा सेकंड लार्जस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट आसा, जाल्यार हेणी दिलो एम्प्लॉयमेंट कोणाक? इतले वर्सां, हे 14 वर्सां जवळ जवळ दिलो कोणाक तुमी एम्प्लॉयमेंट? कोणाक दिवना.
हे तुमच्या फिगरान क्लियर जाता. अशें न्हू की आमी हे तोंडान हांगा येवन उलयता. आयज हेणी सगल्यांक आमिशां दिल्या. तूं कोणाकूय तुमी विचारात खंयच्याय भुरग्याक आमचें म्हणटा तें काम जावपाचें. अरे सगल्यांची कशी कामां जातलीं? बरोबर. म्हणल्यार सगल्यांक तुमी भुरग्यांक हे फटयतात. लास्ट आतां जाले 6 म्हयने डिसेंबरान मे बी इलेक्शन जातलें. आतां हेजो कोड लागलेलो आसा म्युन्सिपालिटीचो. फाल्यां परत आनी इलेक्शनां जातलीं. खंयची बाय इलेक्शनां जातलीं. ही सगळे कोड लावन लावन काबार. केन्ना कामां येतली आनी केन्ना भुरग्यांक लायतले. आयज हे भुरग्यांक हांव क्लियरली सांगता, ह्या युथाक आयज गोंयच्या सगळे युथाक आयज गव्हर्मेंटान आयज फटयल्ले आसा. आयज गोवा आमची सेकंड लार्जस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट आसा. हे गव्हर्मेंटान खंयच्याय भुरग्याक एम्प्लॉयमेंट दिल्लो ना. फक्त तांकां दाबोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तेंचेर प्रेशर हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तांकां खंयच्या वेगळ्या हितून डायवर्ट केल्ले आसा. मेंटॅलिटी वेगळ्या हितून डायवर्ट केल्ली आसा. आयज हांव सगळे युथांक आयज अपील करता, आमची जी फाल्यां जी मशाल रॅली आसा थंय सगळ्यांनी सहभाग घेवपाक जाय. आयज आमी घरा बसले आनी रावले म्हणून काय जावचें ना. आमी उठपाकच जाय. जशे स्वातंत्र्य सैनिकांनी मुखार येवन आयज ह्या पुर्तुगेजा अगेन्स्ट लढो दिवन आमकां ही जी आयज पळोवपाक मेळटा ही स्वतंत्रताय, ती स्वतंत्रताय जर स्वातंत्र्य सैनीक जर भायर सरना आसलेले, तेणी जर हेच चिंतलेले आयज आपल्याक कित्याक पडला आसूं, आपल्या भुरग्यांक सांबाळया, घरान रावया भितर, जर आयज आमकां हो दीस पळोवपाक मेळनासलेलो. आनी तेच क्रांती, तीच 18 जून आयज परत येवपाची गरज आसा. आनी म्हाका पूर्ण सामको ठाम विश्वास आसा हो 18 जून म्हणटा तो येतलोच आनी गोंय हे पेट्टलें. गोंय हें पेट्टलें आनी सगळे यूथ जर फुडें सरले, गांवचे लोक फुडें सरले, सरकार तेन्नाच फुडटा. आमची मोदी आसा, आमचो गौतम भंडारी आसा, जेणी बीन ह्या हितूंतल्यान भरपूर कितें शिकला आनीक भरपूर कितें धडे घेतले आसा आनीक तेकाय दिसता आपलो गांव काबार जाता. पळय उदय बाब, हे राजकारण हांवें पयलींच्यान ल्हानपणाच्यान पळयलां. हांवें खुबशे पक्षाचें हांगा काम पळयलां आनी लिडरशीप कशें वागतात आनी लिडरशीप लोकां मदीं येवन लोकांचें काम कशें सॉल्व करतात. आनी विरोधाच्या हितून रस्त्यार देंवल्यात आनी खुबशे हांवें ल्हान आसतनाच्यान पळयलां. आयज म्हाका 45 रनिंग. आयज परिस्थिती अशी आहा, ह्या सरकारान, बीजेपीच्या सरकारान एक सत्तेर येयले ते बरोबर एक काम बरें केलां की गांव फोडल्यात आनी फक्त भुरग्यांक फक्त आमीश दाखोवप जॉबाची आनीक क्रिकेटीक डोनेशन दिवपाची, पूण तितूंतल्यान प्रमोट करून वयर व्हरप ना. भुरग्यांक थंय थंय चिडोवप, डोनेशन दिवप आनी आपलें काम सादोवप. आनी अशें करून लोकांक दामून दवरल्यात आनी प्रत्येकाक आपली कंट्रोलाक दवरला. कोण आपल्याची स्वताची विचार मांडपाक शकना. अशें जालां की अशें दिसता की हुकुमशाही अशें दिसता की पोर्तुगीजाची ब्लड अजून खंय तरी हें आसा, घुंवता अशें दिसता म्हाका. कित्याक पयलीं कितें जातालें, एकट्या कोणाक आतां मिराबाग धडे आमगे सगळे सरावंडींग वाठाराची एकट्या कोणा हात लायल्यार आख्खो गांव त्या मनशा इचारपाक वयतालो. आयज तशें ना. आयज परिस्थिती दुसरी आहा. हें पळयलें जाल्यार अजाप दिसता की हें भयानक वातावरण. हें सगळें पॉलिटिकल हेका लागून जाता अशें हें सामकी 100% पॉलिटिकल हितून जाता. आयज एक धाडसीचो मनीस खंय तरी आपल्या भुरग्यां लागून फाटीं वडटा की तेगे जॉबाक त्रास जातले, ना जाल्यार दुसरी ते खंय तरी ट्रान्सफर जातले, ह्या भंयान कोण तरी फाटीं सरता. पूण हो भंय गांव काबार करपाचो. हें अशें जावपाक जायना. हें आनी हे असली मेंटॅलिटीचे लोकांक वोट करून हाडपाक जायना. आमी पळयला गौतम, आमी पळयला की चिंबळा सारके जे युनिटी मॉलाक विरोध जालो, ज्यो एसटीच्यो बायलो, खास करून संकेत एसटीच्यो बायलो देंवल्यो, तेंची भुरग्यांक घेवन देंवल्यो. आयज परत एकदां इतिहास जो आसा तो मिराबागाक तुमकां दिसून येता. कारण हांगच्यो सुद्दां बायलो, आतां संकेतान म्हणल्यार बारीक भुरगीं सुद्दां बसता, आमी पळयल्या आनी आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केला की भुरगीं सुद्दां रस्त्यार येयल्या. आयज सरकार म्हणटा अंत्योदय तत्व किंवा सरकार तुमच्या दारी, हें आमी वारंवार तुमकां विचारता. हेच फक्त स्लोगन जे आसा तो फक्त पेपरा पुरती उरता काय लोकांक ह्या रस्त्यार हाडपा लागून हें स्लोगन आसता? पळय, हें स्लोगन फक्त पार्टीची काळ वाडोवपाचें, लोकांची जे डिफिकल्टी आहा त्यो सॉल्व करपाची स्लोगन न्हू. हे फक्त पार्टीची काळ वाडोवपाचें. हांगाय बीन खुबश्या लोकांक हें केल्ले वयताले, फोडपाक प्रयत्न जाल्लो, पूण लोकांनी आयज खंय तरी बाकीचे लोक एक जावन ते प्रश्न सॉल्व जाता ह्या आदाराचेर लोकांक ते मिडिया मार्फत कळत येयला आनी लोक आतां सगळे भायर सरले. आनी खंय तरी जो कोण लोकांक दामपा सोदतालो तो खंय तरी आयज पीस जावपाची हितून आहा जे सरकारा मदीं आसा ते, की तेणी टॉप लिडरशीप धरून बारीक लिडरशीप बरें लोकांक एक स्टॉप दवरपाची प्रयत्न केल्लो. पूण लोक आयज खंय तरी तेंची मेंटॅलिटी डिस्टर्ब जाल्ली, ती तितूंतल्यान ते भायर सरोन आयज लोकां मदीं आसा की ते आतां लिडरा पेक्षा मुखार येवन उलोवपाक लागल्या की हो बंदार कसो जावपाक जायना म्हणून. हें म्हाका अभिमान दिसता लोकांचो आतां. बरोबर. काल आमी पळयलें जाल्यार विजय सरदेसाय येयलो, जो ज्वलंत बुलंद असो आवाज जो आसा तो असेंब्ली मांडटा आनी तुमचेय तेणी घरान आयकून घेतलें, आपले विचार अशें सांगले. तशेंच आयज वेन्झी वेगस तोवूय येवपाचो आसा. अनेक पॉलिटिशियन जे आसा तुमच्या दारां पावले, पूण सरकाराचो एक भाग जो आसा अशें म्हणटा आमी, स्थानीक पंच धरून किंवा पंचायत धरून सरपंच बाकीचे सगळे आसा, आमदार आसा, वाजून पावना. हें कित्या खातीर जाता?
पळय आतां एक 7-8 दीस पयलीं पंचायत येयल्ली. पंचायत एज अ फॉर्मेलिटी करपाक येयल्ली की आपल्याली मुखाल्ली पंचायतीक वार्डाक आपल्याले बेस दवरपाक. हे सिच्युएशन म्हाका दिश्टी पडटा की ते उतर करून गेल्ले की आपूण हायर ऑथॉरिटी मेळोन जे कितें प्रश्न आहा ते सॉल्व करून हो खड्डो पुरोवन दिता म्हणले. पूण आयज म्हाका दिसता तेंची येवपाची परिस्थिती ना, ते फोनूय बी घेयना आनी लोकांक खंय तरी लिपोवन रावल्यात. आनी आयज म्हाका दिसता हे पंचायतीन हो बंधारो हाडलो दिसता म्हाका, कित्याक आयज तेंची मुवमेंट पळयली जाल्यार. आनी वयल्यान तेंकां हांवें भितरल्यान बीजेपीचे आमचे वेल विशर आसात तेय आमकां सांगतात की आयज हे बीजेपीचे जे वर्कर आहात ते आमकां सांगतात की हेंकांय दबाव येयला म्हणून. ते कित्याक येयला काय म्हणून हांगा अशी हेंची परिस्थिती जाल्या. परिस्थिती सारखी आसा. अशी जाला. संगीत तुका एक लास्ट प्रश्न विचारता. हांगा आतां ज्या स्पॉटार आसा, ज्या जुवारीच्या कांठार आसा, जंय गणेशाचें विसर्जन जाता अशे स्पॉटार आसा, बंधारो सकयल येता. हो जेन्ना बंधारो पुरो नियोजीत केलो तेन्ना विरोध जालो आनी होच बंधारो जवळ 150 मिटरांचे वयर गेलो. आज आमचो नरेश म्हणटा तेजी भाटां गेलो, सगळे टँक बीन सगळे मारले. तेन्ना स्थानीक पंच जो आसलो तेणे विरोध केलो, लोकांक एक केलें, सगळ्यांक एक केलें आनी थंयच्यान तो हद्दपार जावन हांगा परत येवपाचें कारण कितें आनी हे कसलें राजकारण चलता? मे बी थंय काय हें मेळनासलें दिसता कमिशन थंय तो कोणाला प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जाली. हांगा मातशें मे बी हांगा हाडला जाल्यार ते फायदो आसतलो म्हणून मे बी खंय तरी कितें जाला आसत. हे खुबशे प्रश्न आसा, हे सगळ्यांच्या तकल्यान आतां घुंवपाक लागल्या. हे जे पळय लोकांक फटयताले पळय, आयज मरे पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार ही पयली रिस्पॉन्सिबल आसा पंचायत हो बंधारो येवपाक. जेन्ना हांकां एनओसी खातीर हे येयल्ले हेणी कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवना. 280 कोटीचो जर तुमकां प्रपोजल येता, तुमी जर कोणाक घेयनासतना तुमी दोग जाण एकलो प्रपोजल एकलो सेकंडेड बाय म्हणून जर पास करता, हे कितें फकाणां जाली. तुमी लोकांची फकाणां केली आनी गांवच्या लोकांची. हे जेंकां निवडून दिल्या पळय तेंकां आपल्याक जाय तें करपाक दिवना, लोकांक जाय तें आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलेलें न्हू. ओदर तुमी म्हणल्यार कितले कोटीचो म्हणल्यार तुमी आतां 400 कोटी म्हणून आमकां कळ्ळें. म्हणल्यार अशें तेणें काल सांगलां की ह्या जो डिपार्टमेंट आसा WRD तेजो वर्साचो बजेटच 400 कोटी सुमार आसता आनी तो 400 कोटी हाडटा आनी हांगचे आमच्या हेजेर अड्ड्यार घातला. काल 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 तुम्ही पळयतात की काल विजयान सांगला आसा की क्लियर केला 400 कोटीचो हो बंधारो आसा. आनीक हो 400 कोटीचो बंधारो जेन्ना बांदता तेन्ना ह्या गांवाची परिस्थिती कितें जातली? पूल आसा वयर ह्या हायटीचे ते वयतल्यान गांव काबार जातलो. हे सगळें करपाक हे राजकारणी जे वावरता किंवा आपस्वार्थी जे कमिशनाचेर आयज पर्यंत जगल्ले आसा अशे राजकारणी जे आसा तेंच्यांनी आपले चितले आसा, गांवचे चितले ना. आमी परत तुमकां साहस सत्य आनी सर्वत्र अशें इन गोवा 24/7 ह्या माध्यमांतल्यान वारंवार दाखयल्लें आसा. ज्या युथाचे जे विचार आसा ते मांडपाचे गोंयांत भितर आमी प्रयत्न केल्ले आसा आनी हितूंतल्यान सरकार खंय तरी जागो जावपाक जाय हो विचार केला. आयज प्रत्येक आमी हितून गोंयांत पळयता कोट्यांचे इव्हेंट जे आसा ते फक्त सरकार जे आसा ते इव्हेंट करपाक उठले आसा. ते हितून कमिशन कोणा आसा कितें ना खबर ना, पूण इव्हेंटाच्या माध्यमांतल्यान आयज गोंय चलतलें काय कितें? इव्हेंट करून जे भायले लोक येवन वयता हांगा जोडून वयता, गोंयकारांले पोट भरतले काय कितें? आयज प्रत्येक वेळार तांकां आमिश दाखयता युथांक की कामां जातले, तुमचें काम जातलें, तुमी वचनाका, आंदोलनां तुमी भाग घेतना. हें जेन्ना सांगता तेन्ना युथांनी सुद्दां विचार करपाक जाय